आमचे साऊथ गोयचे कलेक्टर आणि प्रत्येक तालुक्याचे एसडीएम जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट जे आसा मेन आणि आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा त्याचे सगळे ऑफिसरांची आमी मिटींग केली आशिल्ली. कारण 2006 हो ट्रायबल फॉरेस्ट एक्ट तेजे इम्प्लिमेंट जावचो म्हणून प्रत्येक स्टेटीक डिरेक्शन्स आयले विदआउट नोटिफिकेशन्स. पण आज पर्यंत खूबशीं कारणां खूबशीं डिफिकल्टीज ह्या फॉरेस्ट रायटा संदर्भात आयिल्ली आसात. आमी कितल्योशी मिटिंग्स साऊथ गोवा कलेक्टरा कडेन आमी घातिल्ले आशिल्ले आनी त्या प्रमाणे सगळें काम सुरू वतालें. ऑलमोस्ट सगळे कडेन चडश्यो स्पॉट व्हेरिफिकेशन जाल्ले आसात, पूण फक्त केपें तालुक्यान मॅक्झिमम आमची स्पॉट व्हेरिफिकेशन जें आसा तें खूब प्रमाणान उरिल्लें आसात. ताका कारणां खूब आसात आनी पूण ती आज एक्सपडायट करपा खातीर आमी ही मिटींग आपयलेली आशिल्ली. आनी आमचे बरोबर आसात आमचे गोंयचे उपमुख्यमंत्री माननीय बाबूबाब कवळेकर, आमचे PWD मिनिस्टर जेका खूब प्रमाणात त्यो ट्रायबल फॉरेस्ट एक्ट आनी अदर डिवेलपर्स एक्ट तेजे मतदारसंघात खूब लागतात. ते म्हणल्यार आमचे पावसकर बाब, आमचे डेप्युटी स्पीकर आनी काणकोणचे आमदार श्रीमान जिंदूरबाब फर्नांडीस, प्रसाद बाब गांवकर ऑनरेबल MLA फॉर सांगे. आजची ही मिटींग जी आसा ती एक्सपडायट तुमी करच्यो आनी बाय 22 ऑक्टोबर साऊथ गोयचे कलेक्टर आनी टायम बाउंड तांचे कडेन थोडें काम मागिल्लें आसात. प्रत्येक जो एक म्हयनो जो आसा ते एक म्हयन्याक आमकां अपडेट जावचो पडटा. गव्हर्मेंट लेवलाचेर खंय तुमकां सपोर्ट जाय पडटा तो सपोर्ट आमी तुमकां दिवपाक तयार आसा. अशे तरेच्यो काही गोश्टी तांकां आमी डायरेक्शन्स क्लियर दिल्ले आसात. PCPचे संदर्भात काही गोश्टी आमची DLSRची सर्वे करणाऱ्याची मशीन्स जी आसात ती मशीन्स आमी प्रोक्युअर करपा खातीर ऑलरेडी आमी डिरेक्शन्स दिल्ले आसात किंवा आमी तांकां पयशे आनी डेपॉझीट त्या रिस्पेक्टीव डिपार्टमेंटान ट्रायबल डिपार्टमेंटान केल्ले आसात. आनी आजची ही मिटींग जी आसा ती प्रामुख्यान ह्या सगळ्या ऑफिसर्सांक कोरोनाचें एखादो निमित्त ते सांगपाक शकता, पूण अशें जावपाक जायना. किंवा तेंचे भितर तें मिसअंडरस्टँडींग जें आसा तें मिसअंडरस्टँडींग पयस करपा खातीर आज आमी ही बैठक घेतिल्ली आसा. एकूच हें आसा की जे कितले लोक कितले वर्सां पासून हे ट्रायबल लोक जे आसात ते ह्या फॉरेस्ट लँडाचेर म्हणू नाकात किंवा बेरन लँड ज्यो आसात त्यो त्या जमनीचेर कल्टिवेशन करतात आनी कल्टिवेशन करता आसतना सगळ्यात तरेचो बेनिफीट मेळपाक जाय आनी त्या अनुशंगान ट्रायबल फॉरेस्ट एक्ट तितलो बरो इम्प्लिमेंटेशन करचें अशे तरेचे आमी डिरेक्शन्स तांकां दिल्ले आसात. आनी आमकां आशा आसा की ज्यो काही गोष्टी जे समन्वय जो आसता तें कोऑर्डिनेशन जें आसपाक जाय सगळ्या ऑफिसरां भितर ते ऑफिसर्स करतले आनी येणाऱ्या 22 मिड ऑफ नोव्हेंबर म्हणून ऑलमोस्ट एक 343 केसीस सेटलमेंट जावपाचे एश्युरन्स दीस ऑफिसर्स हॅज गिवन टू अस. आनी प्रत्येक म्हयन्याक किंवा एक 300 to 200 केसीस जावपाच्यो तेंच्यांनी एक प्रेडिक्शन केल्लें आसा. आनी ह्या अनुशंगान आमी तांकां जे काही गोष्टी एक्सपडायट करपाक जाय SDM लेवलाचेर किंवा DLC लेवलाचेर त्यो तुमी करचे अशें तांकां आमी डिरेक्शन्स दिल्ले आसा. जशें आमचे ट्रायबल मिनिस्टर सांगल्या प्रमाणे आयची मिटींग जी आसली खूब म्हत्वाची. ज्या FRCचे अंडर ज्यो लोक इतली वर्सां पासून जे वंचीत आसा जे तेतूं भितर केपें तालुका जावं सांगे तालुका, काणकोण तालुका, धारबांदोर तालुका, बनसतरी तालुका आनी बाकी थोडीशी इतर भाग हे खुबश्यो केसी ज्यो आसात त्यो टायम टू टायम सगळे लोकांनी फॉलोअप करून सुद्दां लोकांचो MLA जावं तुजो डेप्युटी कलेक्टर जावं कलेक्टर जावं तो मागीर कन्सर्न मिनिस्टर जावं इतली फॉलोअप करून सुद्दां ह्यो आजुनूय सुट्यो जाल्ल्यो नात आनी तेका कारणां अनेक आसात. आनी जेन्ना कारणां अनेक आसात तेन्ना आमी बसून जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना काही वरिश्ठ अधिकारी जे आसतात जावं ते फॉरेस्टाचे जावं ते मागीर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे आनी जेन्ना आमी मिटिंगेन उलयता आसतना तेंचे उलोवपाची पद्दत वेगळी आसता. पूण जेन्ना फिल्डार जेन्ना ग्रावंड लेवल म्हणजे सकयल लेवलाचे जे ऑफिसर आसतात ते त्या थराचे ज्यो मिटिंगी आसतात तेन्ना थंय ऑब्जेक्शन हाडटात. खुबशे आतां एक उदाहरण म्हणल्यार हांवें आतां आदींच केल्लो आमी डिस्कस सगळे केल्ले आसा की जेन्ना फोरम जावपाचो आसता जेन्ना पंचायत लेवलाक पयलीं ग्रामसभेक थंय सुद्दां त्या लेवलाचेर जेन्ना RFO आसता तो सुद्दां थंय ऑब्जेक्शन हाडटा. अशें थंय ऑब्जेक्शन हाडपाची गरज नासता कित्याक जी ग्रामसभा मिटींग आसता ती त्या लोकांची आसता त्यांचे लोकांचे ग्रामस्थ आसता तेंची आसता. पूण हो ऑफिसर सुद्दां एक ऑब्जेक्शन हाडटा की लोक इतली जाल्ला तितली जाल्ला म्हणजे जेन्ना ताणी उंच लेवलाचेर जेन्ना प्रिंसिपल CCF जावं किंवा तेणी जरी पॉझिटिव्ह उलोवप केलें किंवा पॉझिटिव्ह आदेश दिलो जाल्यार सुद्दां ग्रावंडाचेर म्हणजे ग्रावंड ज्या लेवलाचेर जें काम जावपाक जाय
केसीस लायना आनी ताका एक मात्र कारण हें आसा ह्यो केसी आजुनूय तश्यो आसा. जेन्ना दुसरें आनी एक कारण अशें आमकां मेळटा की जेन्ना ह्यो केसी ज्यो आसात आमच्या FRC त्यो ज्यो 2-3 मातशे लँड आसतात, काही कोण लोक पयलीं कुमेरी मागी मागीर गव्हर्मेंट लँड आसता, मागीर फॉरेस्ट लँड आसता आनी तातूंतले अशे काही लोक आसात जे पयलीं कुमेरीचे लोक तांकां सगळ्यांक मेळ्ळी, काही लोक उरलेले त्या लोकांनी परत हांगाय एप्लाय केल्ले आसा FRC अंडर, पूण थंय तांकां मेळ्ळी ना, हांगा मेळ्ळी ना आनी आज अशें चलता की जेन्ना स्पॉट व्हेरिफिकेशनाचो तो प्रश्न येता तेन्ना हे लोक अशें हें करतात की तेन्ना खूब वर्सांच्यो जर काजू आसता, कल्टिवेशन आसता, त्यो काजू पयलींच्यो काजू जर आसत त्यो काजू केन्ना ओल्ड जाल्ल्यो आसतात, त्यो कावर जाल्ल्यो आसतात, नवी प्लांटेशन लोक करतात. पूण जेन्ना स्पॉट व्हेरिफिकेशना टायमार काही ऑफिसर जे आसतात ते म्हणटात हे तुमी नवो एनक्रोचमेंट केल्लो आसता. एक्चुअल तसो नासता तो. खूब वर्सां जाल्ले कारणान पयलीं झाड मेल्लीं आसता किंवा खुबशे आमचे जे ग्रामीण भागाचे लोक जे आसतात ते पिकावळ अशे आसता, वडे आसता, गाडगे आसता, भाजीपालो आसता, हे आसता, ते तांकां हें दिसना पूण दर वर्सा ते करतात, इतली वर्सां लागतात पूण तरी देखून डिफिकल्टी येता. दुसरे आमचे कॅटॅक सुद्दां आमचे मोठ्या प्रमाणात अजूनय आसा ते PDA मशीन काय केल्ले आसात आनी कितें जालां पूण स्पॉट व्हेरिफिकेशन आनी खास करून जे आमचे ग्रामसभा मिटींग ते फक्त कॅपॅक सगळे तालुक्यांनी ऑपरेशन येता. पयर सुद्दां हांवें जेन्ना एक मिटींग घेतली आमच्या हांगा सगळे आमचे जेन्ना म्हणजे 12 म्हणजे FRC कमिटी आसात त्यांची मिटींग जेन्ना हांवें घडोवन हाडली तेंच्या की इतल्यो ज्यो आसा की डिफिकल्टी कितें जाता ते डिफिकल्टी म्हळ्यार प्रामुख्यान ही येवपाक लागली की ग्रामसभे मिटींगेक हे एक आमचे ऑफिसर येतात आनी तेन्ना कोरम ना म्हणटात आनी ऑब्जेक्शन हाडटात. पण अशे खुबशे प्रश्न आसा ताका लागून ही मिटींग आयज जाल्ली आसा आनी कलेक्टरांनी खास करून आमच्या ट्रायबल मिनिस्टरांनी बरो दृश्टी घेतलो आसा. तांकां PDA मशीन सुद्दां जी प्रोवायड करपा खातीर तेच्या डिपार्टमेंटांनी पावयता म्हणल्यार तेमी अशें म्हणलां की तांकां सर्वे जाय तांकां करपाक TCP डिपार्टमेंटा कडेन सुद्दां तुमी आमी आमचे सहकारी घेया जेणे करून टीम जावन सगळे जर टीमी तयार जाल्यो की प्रत्येक जर तालुक्यांनी जाल्यार 4-5 मशीन जर PDA मशीन दितले आनी तांकां PDA मशीन दिली उपरांत की टीम आसपा जाय की तो तलाटी वयतलो, एकूच तलाटी आसता आनी तो तलाटी येतलो आनी ते करतले जावचें ना. फूल टीम तो सर्वेर जावं, तो तलाटी जावं किंवा फॉरेस्टर कोणी जावं जे टिमीक जर आसता ती आख्खी टीम आसपा जाय जेणे करून 5 मशीन आसा जाल्यार 5 टीम आसपा पडटली. अशा पद्दतीन आमी एकामेकाच्या डिपार्टमेंटाचो सहकार तुमी घेया आनी 6 म्हयन्या भितर जो केसी जे आसा ह्यो खंय तरी DRC लेवलाक येवन तो खंय तरी तांकां मालकी हक्क मेळपाच्या वाटेर येवपा जाय. तांकां खंय तरी मालकी हक्क मेळपा जाय, 149 तितून नांव येवपा जाय. आनी इतली वर्सां ते कसतात रोयतात पूण तांकां ती मालकी हक्क ना. ते सगळें तेमी हें केल्लें आसा पूण तें खबर ना की ही जमीन आपल्याक मेळटली काय ना ती. पूण ही खंय तरी मालकी हक्क येतली जाल्यार तेंचे 149 नांव येवन तांकां ती मालकी हक्क येवपा जाय आनी ह्या करपा खातीर आमी सगळे जावं ते आमचे ट्रायबल मिनिस्टर जावं ते आमचे PWD मिनिस्टर खास करून आमचे स्पीकर डेप्युटी स्पीकर प्रसाद सांगेचे आमदारांनी प्रामुख्यान लक्ष घातलो आसा जेणे करून आपल्या आपल्या भागाच्यो केसी सॉल्व जावच्यो म्हणून. आनी ट्रायबल मिनिस्टरान तरी सगळे PDA मशिनान सगळे प्रोवायड करपाचें केल्लें आसा जेणे करून काम हें बेगीन जावचें. आनी अपेक्षा दवरता की दर म्हयन्याक ही मिटींग जावची अशें आमी म्हणल्यार एक तरी मिटींग ह्या लेवलार जावची आनी दर आठवड्याक जेन्ना डेप्युटी लेवलार हांगा जे आसता तेणी प्रत्येक FRC मिटींगाक ती मिटींग तेमी घेवच्यो आनी थंय सॉर्ट आउट करच्यो. एक बरोबर चड केसी जायते रावच्यो न्ही की दर विकासाय एक कोण तरी मेळचें अशें डेप्युटी कलेक्टर सांगलें आसा आनी कलेक्टर आनी प्रिंसिपल CCF ह्या लेवलाची मिटींग आमकां म्हयन्यांतल्यान एक कोण तरी जायी अशें आयोजन केल्लें आसा जेणे करून आयज खंय तरी हाका न्याय मेळटलो. नमस्कार बाब तुमच्या इथे मिटिंगेचेर कितें म्हणजे तुमी तुमच्या PWDच्या हितूंतल्यान कितें विशय इश्यूज हितून ह्या मिटिंगेच्या हेजेर म्हणटा ह्या मिटिंगेचेर खरेंच आज बरें दिसता. ट्रायबल मिनिस्टर बाबू गोविंद आनी डेप्युटी CM डेप्युटी स्पीकर आमचे प्रताप 2013 साकून ह्यो FRCच्यो केसीच्यो मिटिंगी जावपाक लागल्यो, ग्रामसभा जावपाक लागल्यो आनी आयज 2020 आनी आतां आमी जशे मिटींग घेतल्या म्हाका दिसता हें पॉसिबल आसा. ह्यो आतां फुडल्या 6 म्हयन्या भितर ह्यो सगळ्यो म्हणजे आमचे सावथ गोवाचे ज्यो तालुक्याच्यो केसी आसा त्यो सेटल जातल्यो. हें स्पॉट व्हेरिफिकेशन जें आसा जें फॉरेस्टान करपाक जाय तें आतां टायम टू टायम जातलें. म्हयन्याक रिपोर्ट येतलो, म्हयन्याक बसको जातली आनी ह्यो जावपाक जाय कित्याक आमच्या भावांनी गांवच्या भावांनी ह्यो कितलेशेच वर्सां पयलीं कल्टिवेशन केलां. ते नाशण्यां रोयताले, मिसांगे रोयता, अशे विविध तरेचे तेंचे चालू आसा आंतरपीक. त्या प्रमाणे तेणी ज्यो एप्लाय केला ते म्हाका दिसता आतां वेळ लागीं आयिल्लो आसा. 6 म्हयन्यांत ह्यो सगळ्यो केसी
सेटल जातले लोकांचो रायट जो आसा जे क्लास 1 करपाचे जे सनद जे आसा ते फॉरेस्ट रायट कम्युनिटीचे जे कोणी एप्लाय केला ते कम्युनिटी तूं म्हणटा पीडब्ल्यूडी वेगळे आसा ते टायमार म्हणजे आमचे ट्रायबल मिनिस्टर जरी म्हाका 500 मोठा हात करता आमी ट्रायबलाक ते खुबशे पयशे आमी डेव्हलपमेंट चालूच आसा ओके तुम्ही दोघे त्या हितूंतले पडटा सो वॉट इज युअर्स आमचे मेन म्हणल्यार पळय सद्याक हांव शाबासकी दिता आमच्या मिनिस्टराक कारण ताणें इतलो इनिशिएटीव घेतला ज्या दिसा मंत्रीपद घेयिस्तान ते आयज लागून ह्या फारशी केसीचे पडना पूण कितें जाता हीज इंटेंशन इज व्हेरी गूड पूण जें बाबा काम करून दिवंक जाय तेंचो बरो रिस्पॉन्स ना डिफिकल्टी खूब आसता पूण ते रेक्टिफाय करपाक अश्योच मिटिंगे जाय पडटा आनी हे इनिशिएटीव मिटींग घेवन आमच्या मिनिस्टरान गोविंद गावडेक हांव शाबासकी दिता आनी जाता ते बेगीन जे इतली वर्सां जावंक ना ते आमी कोण दिवपाचे प्रयत्न घेवया जो प्रयत्न तुवें घेतला आमचें फूल कॉपरेशन तुका आसा खंयच्याय सायडीन तुका जाय आमी कितें केल्लें आमी तुजे बरोबर आसा वतान हे एफआरसी केस्यो कित्याक ह्यो एफआरसी केस्यो फक्त इलेक्शन टायमारूच भायर शकता लोक कशे उलयता एफआरसी आतां भायले भायर सरलो इलेक्शन लागलें त्या पासत आमी एक दाखोवन दिवया की आमचे सिन्सियर एफर्ट्स आहा ह्या लोकां पासत गरीब समाजा पासत हो सरकार जो व्हडला आमी त्या सरकारान ह्या देशान न्याय दिवपाचो इतलें सांगून देव बरें प्रसाद तुमचे कितें व्ह्यूज आहा ह्या हितूंतले इश्यूचेर जशें आमचे डेप्युटी स्पिकरान सांगलें आमी पयलींच आमच्या मिनिस्टर आसा डेप्युटी सीएम बाबू सर त्याच बरोबर गोविंद सर आमचे पाऊसकर सर आयज खऱ्या अर्थान कितें दिसता गेल्ले 4 दीस पयलीं जेन्ना एसडीएलसीची डीएलसीची मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेक म्हाका थोडेफार कितें तरी एक बरोबर न्याय जायना आमच्या लोकांचेर अशे विशय घडून आयला आनी ताका लागून सरा मुखार जेन्ना हो विशय मांडलो आनी पयलीं साकून प्रामुख्यान ट्रायबलाच्या कडल्यान ह्यो मिटींग घेवपाचे आसा टायम टू टायम ते घेताले पूण आतां एक्चुअल जी स्टेज आयली ती लोकांक ते लोकां पर्यंत ते पावपा जाय पूण त्या मिटींग खंय तरी आमकां मातसो विशय बरोबर दिसूना कित्याक ऑब्जेक्शन जे रेज करतात फॉरेस्ट ऑफिसर्स ते डीएलसी मिटिंगेक करतात आनी डीएलसी मिटिंगेक ऑब्जेक्शन रेज करप हें बरोबर न्ही कितेंय जर ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार ते ग्रामसभा लेवलाचेर किंवा एसडीएलसी लेवलाचेर ऑब्जेक्शन जावपा जाय आनी त्या मानान जेन्ना पळय फुडें गेले तेन्ना फुडें खंय तरी चुकता दिसलें आनी सराच्या कानार घातले बरोबर आयज तांणी विदीन 4 दिसांनी तांणी मिटींग आज ठरले कडेन आशिल्ली आनी हाचें आउटपूट जो आसता तें आसा एवरी म्हयन्याक जेन्ना मिटींग घेतले तेन्ना आउटपूट ऑटोमॅटीक आमच्या सगळ्या दोळ्यां भायर येतलो ज्यो केसीस पेंडींग उरलेले आसा फॉर एक्झाम्पल आमच्या सरान सांगलें की मशीन्स सामको जी आसात ती फाटली कोरोनाच पिरियड जालो ताका लागून एवेलेबल जालें ना अजून पूण जाता तितलें बेगीन हाडली दिता कित्याक एवरी तालुक्याक 4 मशीन जर दिले दिसाक एक मशीन मॅक्सिमम 2 ते 3 केसी क्लियर करूं शकता सो अशे पद्दतीन गेले जाल्यार फुडली सादारण आमची 7-8 म्हयने लागूं शकता सो हे टीम वर्क जर आमी हाडले जायत तशें एक डिपार्टमेंटा कडेन काम दिलें म्हणून सोंपलेंच ना ते टोटल जी डिपार्टमेंट ताका लागता ते टीम वर्क एक कडेन करून जर आमी मशीन जर दिली आनी ती स्पॉट तरी जी जावपाक ती जर बेगीन जालें जाल्यार जाता तितलें बेगीन आमचे केसीस 1 by 1 करून फुडलीं काबार करपाक आनी तशें जर जालें जाल्यार फुडलीं 6 ते 7 म्हयन्यां भितर टोटल केसीस मॅक्सिमम काबार करपाचे आमी परिस्थिती आसतल्यो आयज एक बरें दिसता की सगळ्या ऑफिसरांक आयज सरान सांगलेलें आसा की जी ऑब्जेक्शन कितें रेज करता तें खूब इम्पॉर्टंट आसा आमी जेन्ना हांगा खंयचें आमी पयलीं हें करता आमची एक म्हणजे एग्रिकल्चर जेन्ना हातूंत वता तेन्ना आमचे लोक पयलीं जगताले ते पोटा खातीर जगताले पयशे करपाक जगनासले पयलींच्यो पिळगी आशिल्ल्यो एक बायटक पयशे जाल्ले तुमी म्हाका तांदूळ दिले हांव तुमकां दाळ दितालो किंवां मिरची दिली आनी कितें तरेचें आसतालें सो त्या टायमाचेर कांय जो एरिया आसा तो पेंडींग कित्याक दवरतालो म्हणजे ती बाग म्हणजे आमची वरयो किंवा आमचे नाशणं अशे एरियार वयताले आनी ते एरियेक आमी काजू घालनाशिल्ले किंवा बाकी झाड घालनाशिल्ले बेऱ्यान दवरताले आनी आयज जर आमी स्पॉट ऑफिसान गेले जाल्यार फक्त एक झाड मेजता फॉरेस्ट ऑफिसर ते झाडां वयर ती लँड दिवपाचे पोजिशनाचेर विचार करना सो ताका लागून ओवरऑल म्हणजे ही जमीन मेळपाची विशय कितें हो समजोवपा लागून तेंणी केल्लें आनी आयज तांकां ऑलमोस्ट सगळें क्लियर केल्लें आसा हे रायट हे हो जो रायट आसा जो आसा तो एक आमच्या एक्चुअल ट्रायबल लोकांक कितें हें आसा फॉरेस्टाक तुमी जमीन सांबाळून दवरात आमचो कसलोच ऑब्जेक्शन ना पूण फॉरेस्ट जमीन सांबाळटा आसतना ट्रायबलाचो पयस म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जल्मा येवचे पयलीं पूण ट्रायबल येवन वर्साक रावताले हेंचो हक्क हांकां मेळपाक जाय प्रामुख्यान गोश्ट आसा आनी ताका लागून आयज आमची सगळ्यांनी मेळून जी मिटींग घेता ती फ्रुटफूल आसात आनी हेचे फुडें ती म्हणजे 6 म्हयन्या मॅक्सिमम रिजल्ट जो आसा तो आमची सगळी जो एरिया आसा रायट काणकोण केपें सांगे आमची सावर्डे किंवा येवचे सगळे एरिया आसा ते सगळे एरिया फायदेशीर ठरतलो अशें म्हाका दिसता आनी डेप्युटी कलेक्टरान बेगीन तें काम तेजें चालू करचें तुम्ही 343 केसेस म्हटल्या एक्झॅक्टली लायक वॉट आर द मेजर डिफिकल्टीज यू आर फायंडिंग ऑलरेडी प्लेस्ड इन द डीएलसी मीटिंग हय. एट द फायनल स्टेज सो त्याचे हियरिंग झाल्यानंतर ऑलमोस्ट नोव्हेंबर मिड ऑफ नोव्हेंबर सगळं clear. फॉर
343 cases will be approved. तर किती डिफिकल्टीज डिफिकल्टीज किती आल्या डिफिकल्टीज किती असली मेन म्हळ्यार कोऑर्डिनेशन ना कोऑर्डिनेशन 2 डिपार्टमेंटाचे आसपाक जाय एक म्हळ्यार रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आणि दुसरें म्हळ्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आणि रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे जेन्ना कोऑर्डिनेशन नासना तेन्ना ह्यो काही गोष्टी प्रॉब्लेम जातात आणि म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आजची मिटींग ही त्या खातीर आपलेली आसा आणि अशे तरेचे मुखार तुमचे इंटरनल ते इगो जो आसा तो इगो मातसो खंय तरी कमी जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सातत्यान एकदा समजोवपाचो प्रयत्न करतात काही कोण एक आपल्याक लेटर पावना म्हणून आपूण थंय ऑब्जेक्शन घालता अशातले काही गोष्टी सांगपाक शकना कारण गव्हर्मेंट इज वन गव्हर्मेंट इज नॉट टू आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी तांकां डायरेक्शन दिल्लें आहा तुमी पळय आतां ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आतां पाविल्लें आहा सुरवात करपाची कांय गरज ना सो तुमी फायनल स्टेजीचेर एक्सपर्टायट करा आनी तो जाता तितलो न्याय तांकां तुमी दिवचो अशे तरेचें आमी म्हणिल्लें आसा ओके आश्रय हां आधार स्कीम ॲक्टिव्हिटी